मला तो तोया कडेन सावन बरो पयस आहा तुजें कितें आहा भिवंडी मॉल तळ्यापासून खूप पयस आसा ते सुरवात पासून ते सांगत आसा. आता कशें आसा जे काल सीएमान स्टेटमेंट केला, टुरिजम मिनिस्टरान जे स्टेटमेंट केलं ते हांव आयकलं. हांव एकूच सांगूंक सोदतां जे तेणी आव्हान केलां माननीय मुख्यमंत्र्यान की तो आमचे कडेन गांवच्या लोकां कडेन संवाद करपाक, डायलॉग करपाक तयार आसा. खूब बरी गजाल आसा. तांचे हें आव्हान आमी स्विकारता आनी समस्त गोंयच्या लोकांक इतकेंच सांगूंक सोदतां की ज्या वेळार ह्या मॉलाच्या संबंधी अनाउन्समेंट जाली, सरकार हांगासर हें हाडटा म्हणून, त्याच्या विरोधान लगेच जी आमची ग्रामसभा आसली, ग्रामसभेत आमी ठराव घेतलेलो की आमी एक मतान ह्या युनिटी मॉलाक विरोध करतात. आणि हो ठराव जाल्यानंतर लगेच आम्ही गांवकारांनी ठरयलें की आमच्या MLA घेवन आमी सीएमाक मेळचे म्हणून. त्या बरोबर आमच्या MLAक आमी सांगलें की तुम्ही आदरणीय आमचे CM जे आसा त्यांचे अपॉइंटमेंट घे तूं, आणि आमी विलेजर्स आसा ते ह्या युनिटी मॉलाच्या संदर्भान आमी तुजे कडेन उलोवपाक येता म्हणून घेतली. आणि तेणी आमकां सीएमाच्या चेंबरान व्हेलें. सीएमाच्या चेंबरान व्हेल्यानंतर हेजे जी वेटलँड जी बॉडी आसा हांगासर तेजो चेअरमॅन आणि बायोडायवर्सिटीचो चेअरमॅन म्हणून हांवें तांकां सरळ सांगलें की ह्या सरकारच्या प्रकल्पाक, कारण हो सरकारचो प्रकल्प आसा तें सांगता म्हणून आमचो ह्या प्रकल्पाक विरोध आसा. जसो IT पार्काच्या वेळार IT पार्काक सो सांगपाचें अशें आसा की तेंच्यांनी त्या वेळार आमकां खूब प्रलोभनां दाखयलीं. सांगलें इतके जॉब मेळटले, तितके जॉब मेळटले. त्या वेळार हांवें तांकां सांगलें हांगासर मेजॉरिटी आसा तो आमचो ST लोक, त्या हेचेर आमच्या सगळे चिंबलचे ST बांधव जे आसा, इतकेच कित्याक संपूर्ण गांव जो आसा ह्या तळ्याचेर ही आमची लायफलायन आसा. ही लायफलायन जर आमची तोडली तुमी, हांगासर व्हडले व्हडले जे प्रोजेक्ट जर हाडले जर जायत, हो परिसर आसा पर्यावरणाच्या दृश्टीन खूब संवेदनशील आसा, तो नश्ट जातलो. तुमी कितकेय आमकां हें सांगा, हांगासर हें दाखया की तुमकां इतकें दितलें, तितकें दितलें, तुमकां जॉब दितले, हें दितलें. त्याच वेळार तांकां सांगलें दोतोर प्लीज आमकां तुमच्या ह्या हितून तुमी अडकूं नाका. बेस्ट कितें करात की आनीक खंय हो जो प्रोजेक्ट जो आसा तो तुमी व्हरा, इतकेंच न्ही. तें तांकां त्या वेळारूय हांवें सांगिल्लें की जो मनीस हांगासर अल्ट्रान हांगासर हें हाडून करतालो, IT पार्क हाडून करतालो, आतां तो युनिटी मॉल हाडटा हांगासर. परतून बाकीचे आसा न्ही, बाकीचे मतदारसंघ आसा, आनीक 39 मतदारसंघ आसा, थंयसर तुमी
त्या लोकप्रतिनिधींक सांगा इतको सामको फायद्याचो प्रोजेक्ट, पण आमकां नाका न्ही, आमकां नाका, आमचें जिवन सोंपतलें मातसो. एके वटेच्यान ते इंदिरा नगराक लागून गेली 45 वर्सां ह्या रुदोल्फान अथवा मामीन आमचे फकत एक निवडून येयले आमदारान हांगासर कांयच करूंक ना चिंबलान आमच्या. एक पयसो आमकां कॉम्पेन्सेशन दिवंक ना. सगळीं शेतां आमची नश्ट केली, सगळें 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 आमचें काबार केलें. अशा परिस्थितीन तेवटेच्यान आमी सोंपले. आनी हांगासर तुमचो तो हें आसा प्रशासन स्तंभ म्हणा, हें हाडून तुमी 17 मजली बिल्डींग हें हाडून तुमी आमकां कितें हांगासर चेपणाक घालून करता. तें हांवें CMाक त्या वेळार सांगलें. आनी आतां जेन्ना ते हेका आपयता, चर्चेक आपयता, बरें आसा, हें करुया, हेजें उतर आमी भायर उडयना. आमी अनाडी लोक, आदिवासी आनी अडाणीच समजता न्ही तुमी आमकां, म्हणून वचत थंय तुमी आमचेर घालो घालता. खंय खंय आमचे लोक आसा तुमी घालो घालता. सो आतां एक काम करा, चर्चा जर करता आसत न्ही, करुया चर्चा, बरी चर्चा करुया. आनी तेतूनच्यान जर स्वर्ण मंदिर दाटून कितें बरें जाता तें करुया, तें करुया. म्हणजे कशें, म्हणजे अशें म्हाजें म्हणणें आसा की आमच्या गोंयांत पर्यावरणाचेर काम करपी बरे बरे लोक आसा. ते काल हांगासर आमचे मिटिंगेक येवन गेले. तेंची स्वताची मतां आसा तेच्या बद्दल. हांगा तो एक्वाफायर आसा तेच्या बद्दल, हांगासर सगळे वायल्ड लायफ म्हणजे कांय ह्या प्राणी हांगासर आसा, सगळें आसा, सगळें आसा. वखदाची झाडां आसा, हें आसा, तें आसा, सगळें नश्ट जातलें. अरे बाबा न्हू, तुमी जवळ जवळ हांगासर जर तुमी एका जर युनिटी मॉलाक जर 25,000 जर जागा स्क्वेअर मिटर जर हांगासर हें करता, थंयसर जर एका प्रशासन स्तंभाक आनीक जर 25,000 स्क्वेअर मिटर जर कितकी जाली, 50-60 हजार जर जागा जर या फिनलँडा वयली, ह्या इतक्या जागेमध्ये हें जें जातालें कळ्ळें न्ही, उदक झिरपतालें आनी त्या तळ्याक पावतालें. ते तुमी कॉन्क्रिटायजेशन केल्या नंतर तें उदक त्या तळ्याक पावतलें रे बाबा. हें CMान म्हाका सांगचें. दोतोर तूं प्लीज ते फक्त हें आसा न्हू, हेजेर विचार करुया, विचार करुया. आनी खूब गोश्टी हांव उलोवपाक शकता, पूण कितें आसा, आयज इतक्या खातीर उलयलो हांव. तेंचें प्रकरण जें आसा वेटलँडाचे आमचे न्याय प्रविश्ट आसा. कांय ज्यो आनीक ज्यो कांय गोश्टी ज्यो आसा, जो पर्यंत कोर्टाचो हें जायना तो पर्यंत उलोवपाक हांव सोदिना. हांव म्हजें संपूर्ण जे आमकां सदांच हांगासर हें करता, आयकता, आनी आमची ज्यो संवेदना आसा समस्त गोंयकारां मदीं संबंद हेच्या मदीं पावयता. तेंचे कडेन इतकीच विनंती आसा की हो जो विशय जो आसा, तुमी जो हें केल्लो आसा हांगासर, फक्त आमच्या फाटल्यान जे तुमी लागलेले आसा, प्लीज प्लीज हितून सुद्दां चर्चा कितकी हें जर केली जाल्यार ह्या हेच्या पासून तुमी आमचो म्हणजे तुमी समजशा अशें की आमी कोणूय पॉलिटिकल हेका लागून आमी हें करता ना. आमच्या फाटल्यान कोण पॉलिटिकल शक्ती आसा ती आमकां फुसलायता ना. आमच्या फाटल्यान कोण ना. आमच्या फाटल्यान आसा त्यो फक्त आमच्यो संवेदना. आमकां दिसता ते आमचे फुडले पिळगेचे हांगासर तुमी हो सगळो हें जर विध्वंस जर केलो जर जायत जाल्यार आमचे येणाऱ्या पिढ्यांच्या हांगासर कितें जातलें हेचें आमकां पडलेलें आसा. तुमी जी दाखयता हेजो हे प्रकल्प कोणी प्रायम मिनिस्टरान सांगलें रे बाबा तुमकां हांगा येवन बोट दाखयलें ते चिंबलानूच करा म्हणून, आमच्या आदिवासी ह्या लोकांचेर पोटाचेर पांय दवरा म्हणून.
हो माझो प्रश्न आसा, हो प्रश्न आसा माझो, आणि हो माझो एकट्याचो प्रश्न ना. संपूर्ण माझ्या ग्रामस्थाचो होच प्रश्न आसा, होच प्रश्न आसा. कळ्ळें न्ही? तुमी हे आमच्या बाबतींत चलयला कितें? सो परवा 8 तारखेर केस आसा दोतोरानाचेर. आमचे लाडके CM यांच्यांनी हेचेर अवश्य विचार करचो. आमी येतले तुमकां मेळपाक. पण त्याच बरोबर जे कोण आमचे पर्यावरणाचेर जे कोण हे आसा तेंचें मत तुमी जाणून घ्या आणि मागीर आमचे कडेन हे करात. कारण पर्यावरणाचें महत्व आमकां ह्या आमच्या समाजाक तुमच्या पेक्षा बरें खबर आसा. देव बरें करूं. गोविंद भट तूं म्हणटा पळय चर्चा करपाक रेडी आहा म्हणटा. तर CMान हांगासर येवचो वो तुमी CMाच्या फुड्यान वयता? कशें आसा हांगासर हट्ट जो आसा पळय काय न्हू, तांकां जर दिसलेलें न्ही ते हांगासर येवन हे करतले आसले. संवेदना जर तांकां जर आसा, ह्या समाजाच्या संबंधी जर तांकां कितें जर पडलेलें आसा, ह्या गांवा विशयी जर तांकां हें पडलेलें आसा, अरे तुमच्या हेचो तो हो येना मरे हांगासर, MLA येना मरे, हां हो येना मरे, सरपंच येना मरे, हां तांकां आनी कितें म्हणपाचें? तेणें म्हटलां न्ही आपल्याक घेवन मेळचें म्हणून. आमी हट्ट धरचे ना. तूं येवन हांगासरूच येवन मेळ म्हणून. कळ्ळें? ते डेलिगेशन घेवन वयतले? वचचें पडलें न्ही मागीर, समज हें आसा तशें. कळ्ळें? कितले जाणांचे? ते कितके जाणांचे आमी ठरयता. आमी ठरयतले. अजून डेट ठरोवंक ना आमी. हें आतां कोर्टाचें हें कशें आसा तें आतां 8 तारीख जेन्ना कोर्ट आसा, कळ्ळें? 8 तारखेर आसा तो आर्ग्युमेंटाक आसा. आर्ग्युमेंट जाल्या नंतर लगेचच ऑर्डर जाता अशी ना. कळ्ळें? वयतले आनी थोडे दीस समज डेट दिता तशी. सो बाकीच्यो ज्यो गोश्टी हांगासर कितें केल्ल्यो आसा हांगासर तेजेर हांव कांयच उलोवंक ना. कळ्ळें न्ही? त्यो कितें इलिगलिटी जाला आनी कितें जालां न्हू तें मागीर उलोवया. कळ्ळें? तें मागीर उलोवया. पूण हें आज जें पळय तेणें आव्हान केलां माननीय मुख्यमंत्र्यांनी तेजें एक हांव हेजो पेटिशनर आनी म्हाकाय कांय बंधन आसल्या कारणान हांव हें इतकेंच उत्तर हांव तुमच्या दिलां आनी कांय ना. देव बरें.